आमचे हरीश आडकोणकर MD GSIDC, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन भूषण सावयकर, दत्ताराम चिमुलकर आमचे डायरेक्टर GSIDC आणि समोर आशिल्ले प्रिंसिपल्स आमचो मॅनेजर GSIDC संदीप, आमचो बाकीचो GSIDC स्टाफ आणि कॉलेजीचे सगळे स्टाफ आणि माझ्या समोर उभी आशिल्ल्या सगळ्या विरांगनांक हांव नमन करता आणि आयच्या हॉस्टेलाचे इनॉग्रेशन जालें अशें हांव अनाउन्स करता. खरें म्हणजे म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी आयकूंक ना हांवें कितें म्हटलें तें. हांवें म्हटलें हांव म्हाज्या समोर उबी आशिल्ल्या आनी बसलेल्या सगळ्या विरांगनांक नमन करता. तुमी ताळयो वाजोवपाक जाय आशिल्ल्यो त्या खातीर. आमी ह्या हॉस्टेलाक विरांगना हें नांव दिता आसतना राणी लक्ष्मीबाई आसतली त्या पासून म्हणजे लता मंगेशकर पर्यंत ह्या सगळ्यांचे फोटोज आमी प्रत्येक हांगासर पोर्ट्रेट केल्या आणि हाज्या फाटीमागचो उद्देश एकूच आसा. हाज्या फाटीमागचो उद्देश आसा तांच्यांनी सांगला की म्हाका प्रत्येका कडेन आमी QR कोड घालता. QR कोड स्कॅन केल्या उपरांत तुमकां ताजी पुराय हिस्ट्री, प्रत्येक विरांगनाची हिस्ट्री ही तुमकां मेळटली आणि प्रत्येक आमची मोगाळ भयण ही तांच्याच सारकी तितकीच फुडें वयची ही ताज्या फाटली मागची इच्छा आसा. म्हाका दिसता निश्चितच रित्या GSIDCन वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर 6 कोटी रुपया स्पेंड करून 90 भुरग्यांक रावपाची सोय विच इज एट द इंटरनॅशनल स्टँडर्ड. आमी हेजो विशय म्हणजे इंटरनॅशनल भुरगीं हांगा शिकपाक येतलीच नो डावट, बट त्याच बरोबर आमची जी म्हणजे सुर्ला 70 साकून सारकेली जी भुरगीं येता जांकां ऑलमोस्ट म्हाका खबर आहा. हांव त्या सुर्ला विलेजीन गेल्या उपरांत म्हाका 2-4 जाणां मेळ्ळीं. तांचें म्हणणें की डेली ट्रॅवलिंगूच आमकां 3 वरां जाता यो आनी चल. त्या सुद्दां भुरग्यांची रावपाची सोय हांगा जावची ह्या उद्देशान हें हॉस्टेल आमी कन्स्ट्रक्ट केलां आणि आज आमी लोकार्पण करता. त्या खातीर हें हॉस्टेल आज दिसपाक खूब ब्युटिफूल दिसता, क्लीन एंड नीट दिसता. म्हळ्यार बरेचशे फावटी हें मेंटेन दवरपाचें काम हे स्टाफ आनी स्टुडंट्स ह्या दोगांयचें आसा. हें हांव उदाहरण दिता आसतना कित्याक सांगलें हांवें तर मुद्दाम आमी कॉलेज बिल्डींग बांदल्या उपरांत तुमकां बरो जनरेटर हाडून दिलो आनी त्या जनरेटराक तुमी 5 वर्सांनी 7 वर्सां तुमी हात सुद्दां लावंक ना आनी तो जर पिड्ड्यार जालो दॅट इज युअर फॉल्ट. तुमी बरेचशे फावटी आमी पयशे खर्च करून तुमकां दिता म्हणजे आमचे GSIDC मेंटेन करूंक येतले काय सेक्रेटरी मेंटेन करपाक येतलो. इट इज वन हू इज द इनचार्ज ऑफ द प्रिंसिपल अँड वन हू इज द इनचार्ज ऑफ दॅट पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट. दे वॉन्ट टू टेक केअर ऑफ इट. सरकाराचे पयशे हे आपले पयशे, सरकारान दिल्ली बिल्डींग ही आपली बिल्डींग. आपल्या घरा कडल्या जनरेटराक सगळे जाण उदीक घालता, तो लावन पळयता, सगळें करता. ॲटलिस्ट कॉलेजींत आसलेल्या जनरेटराक उदक घालून कोणी तरी एकट्यान सांगपाक जाय. हांव म्हणटा तुमी कर म्हणना, निदान त्या पिवनान तरी कर तें आनी ताका उदक घाल एकदां केन्ना तरी लावन पळय. कारण इट इज अ लॅक्स ऑफ रुपीज वी हॅव स्पेंड ऑन डॅट. कारण जेन्ना गरज लागली तेन्ना पळयलो जाल्यार तो कंप्लिटली तुमी केन्ना हातूच लावंक ना ताका. हें जावपाक येना. म्हणून हांवें सांगलें इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सगळ्यांची. आनी जेन्ना आमी हें पळयतले तेन्नाच तें सगळें असल्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर येदें व्हडलें सरकार जें स्पेंड करता तें मेंटेन जावपाक शकतलें. अदरवायज आमी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता आनी दिताय कोणा खातीर? हें तुमच्या सगळ्यां खातीर आसा. तें सगळें मेंटेन जावचें अशें म्हाका दिसता. हांव डिटेलान वचना, बट प्रत्येकान हें हॉस्टेल निदान पळोवचें आनी हॉस्टेलाचेर आमी काडलेल्या विरांगनाचें प्रत्येक चित्र जें आसा हें प्रत्येक चित्र बेस्टेच काडूंक ना. हें प्रत्येक चित्र जें काडलां त्या प्रत्येक चित्रा फाटल्यान काडपाचोय उद्देश आसा आमचो. आनी म्हणून तर प्रत्येक विरांगनाक आमी पोर्ट्रेट केल्या. तांचें विजन म्हणजे तें तुमचें विजन जावचें हो तेज्या फाटीमागचो उद्देश आसा. आनी त्या खातीर हे तुमी सगळीं जाणां निश्चितच रित्या ताज्या पासून सगळी देख घेतली अशी हांव आशा व्यक्त करता. आनी आयच्या बऱ्या दिसा हांव मुद्दामून कित्याक सांगता, गोंय राज्याचे स्वर्गिस्त पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांची आज जयंती. आनी भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पयलो उद्देश आशिल्लो की प्राथमीक शिक्षणा पासून सगळें शिक्षण गांवांनी पावचें. हांव तर म्हणटा प्राथमीक शिक्षण न्ही, आमी हायर एड्युकेशन आनी PhD आयज तालुका लेवल तेज्या पेक्षा एक स्टेप वचून फुडें पावयल्ली आसा. दॅट इज आमचें मेन इंटेंशन. म्हणजे आज सांखळे सारकिल्या कॉलेजींत आमी सांखळे सारकिल्या शहरांत KG पासून PG पर्यंतचें एड्युकेशन आमी हांगा एवेलेबल करून दिल्या. ताजो फायदो खूब मोठ्या प्रमाणांनी सगळ्या भुरग्यांनी घेवचो. आनी विशेश करून आमी जो फोकस करता स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग आमी कंटिन्युअसली म्हणटा. आनी डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन ह्या वर्साच्यान ड्युअल डिग्री किंवा ड्युअल सर्टिफिकेट कोर्स जो आमी इंट्रोड्यूस केला. अलॉंग विथ द ग्रॅज्युएशन यू कॅन हॅव द सर्टिफिकेट कोर्स इन ITI किंवा सर्टिफिकेट डिग्री डिप्लोमा कोर्स इन पॉलिटेक्निक.
ह्या पद्दतीचे ड्युएल डिग्री सुरू करप गरजेचें आसा. ट्रेडिशनल एड्युकेशन आमी BA BCom BSc जावपाचें आनी तितक्या पुरतेंच लिमिटेड रावपाचें न जाता म्हाका दिसता करियर ओरिएंटेड एड्युकेशन घेवप हें गरजेचें आसा. आनी तें करियर ओरिएंटेड एड्युकेशन चलो आसूं किंवा चली आसूं, आज आमी म्हणटा की सोलार टॅक्निशियन हाजी गरज आसा. म्हणजे आमी एके कडेन म्हणटाले IT टॅक्निशियनचीच गरज आसा, ना, आज सोलार टॅक्निशियनाची गरज आसा. सोलार एनर्जीत आज काम करपी आमी पळयता की हांव पयर विचारतालो, आयजूय बी आमच्या कडेन AC कन्सल्टंट, म्हणजे आमी एअर कंडिशनरींग जे लायता ताज्या खातीर आमकां कन्सल्टंट लागतात. आनी ते जर कन्सल्टंट पळयत जाल्यार गोंयांत 2च कन्सल्टंट आसा. आय डोंट नो वाय. म्हणजे इतके भुरगे इंजिनियर जाता जाल्यार कन्सल्टंट कित्याक ना हो म्हाका प्रश्न पडटा. आमी आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग करपाक जाय, तें कोणूच करिना. म्हाका दिसता तें करपाची गरज आसा. नो डावट पॅशन वेगवेगळी आसतली आपली, बट एक स्टेप फुडें वचून म्हणजे डिमांड कित्याक आसा हाजो जर आमी विचार केलो आनी विशेश करून कॉलेजीच्या टिचर्सांनी हो इंट्रस्ट घेवन भुरग्यांक आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग करपा खातीर मातशें प्रवृत्त करचें पडटलें आनी ती वे दाखोवची पडटली. आमी सदांच पळयता की आज मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट पासून आमी आयुष हॉस्पिटल ह्या पद्दतींतले इतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर जर क्रिएट करपाक शकले, म्हणजे थंयसर आमी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी आसा, नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स आसा, पोलार इन्स्टिट्यूट आसा. इतकी बरी इन्स्टिट्यूट आसतना गोंयांतल्या बऱ्याचशा, म्हणजे म्हाका दिसता हांव हायर एड्युकेशन आनी ह्या शिकपी भुरग्यांक मोर दॅन 70% लोकांक इतक्या बऱ्या इन्स्टिट्युशनाची कांयच खबर ना. हें पळोवन म्हाका वायट दिसता. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द वॉटर स्पोर्ट्स हालींच आमी इनॉग्रेट केलें दोनापावल हांगासर माननीय प्रधानमंत्र्यान. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हणजे वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आसतले किंवा पोलार इन्स्टिट्यूट आसतले, NIO आसतलो, आयुष हॉस्पिटल आसतलें, ह्या हेतूंतल्यान वेगवेगळ्यो डिग्री, डिप्लोमास, पोस्ट ग्रॅज्युएशन, PhDs ऑल ओवर द इंडिया स्टुडंट्स येतात आनी हांगासर वेगवेगळ्यो डिग्रीज आनी डिप्लोमाज आनी PhD घेता. जाल्यार वाय नॉट अवर स्टुडंट, आमच्या भुरग्यांनी कित्याक घेवच्यो न्ही. म्हाका दिसता हाजो अवेरनेसूय जावपाची गरज आसा. आनी हें अवेरनेस जाता आसतना आनी एक गजाल हांव वयता फक्त टच करता, ती म्हणजे आमी कोंकणी खूब जाण शिकता आनी कोंकणी शिकची अशी गरज आसा. पण जेन्ना आमकां ट्रान्सलेटर जाय तेन्ना एकूय ट्रान्सलेटर मेळना. म्हाका होय प्रश्न पडटा. आमी BA इन कोंकणी करता, MA इन कोंकणी करता, आतां तर PhD करपाक लागले. बट सिंपल आमकां जेन्ना लोकसभेत ट्रान्सलेटराचो पोस्ट काडलो वीच इज गेटींग द सॅलरी मोर दॅन 55,000 पर मंथ, जाल्यार सिंगल ट्रान्सलेटर फ्रॉम द इंग्लीश टू कोंकणी, हिंदी टू कोंकणी किंवा कोंकणी टू इंग्लीश, कोंकणी टू हिंदी हे ट्रान्सलेटर मेळना. हें पळोवन म्हाका वायट दिसता. आमी शिकपाक जाय म्हणून शिकूं नाका, म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. बरेचशे फावटी आमी डिग्री मेळोवपा खातीर शिकता. म्हाका एखादी डिग्री मेळ्ळ्या पुरो म्हणून शिकता, बट हांव शिकता तेजो प्रॅक्टिकल यूज कितें जातलो त्या खातीर जर शिकत जाल्यार सगळे प्रश्न हे सुटावे जातले. फक्त डिग्री खातीर जर आमी शिकली जाल्यार हे प्रश्न सुटावे जावचे ना. आमकां 1 डिग्री 2 डिग्री मेळटली, बट आमी जी डिग्री घेता ती डिग्री म्हाका दिसता आपल्या म्हणजे आपलें करियर घडोवपा खातीर आसची. आपूण कितूर करियर घडयतले हेजो जर फोकस केलो आसत जाल्यार निश्चित रित्या हाजो आमकां बरेचशे प्रश्न सुटावे जातले. आनी हाजी इनिशिएटिव्ज हांव परतूय सांगतलो, हाजी इनिशिएटिव्ज जर कोणी घेवची जाल्यार हाजी इनिशिएटिव्ज हायर एड्युकेशनांतल्या टिचरांनी घेवपाक जाय. प्रत्येक भुरगो जो हायर एड्युकेशनांत एडमिशन घेता त्या प्रत्येक भुरग्याचें 100% करियर जावपाक जाय. हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जर तुज्या हायर एड्युकेशनांतल्या स्टाफांत घेतले जाल्यार आमी म्हणटा की आमच्या कडेन बेकारी उरचीच ना. आनी ती बेकारी उरपाकूच जायना. गोंया सारकिल्ल्या ल्हान स्टेटीत तेन्ना मोर दॅन 2 lakhs करियर ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसा इन द हॉस्पिटॅलिटी सेक्टर. आमी ह्या टुरिजम सेक्टरांत, एविएशन सेक्टरांत तेन्ना बेकार कित्याक उरता हो म्हाका प्रश्न पडटा. एकदां बेकार उरता आसत जाल्यार आमी प्रॉपर गायड करिना. आमी तांकां जो वे फॉरवर्ड दाखोवपाक जाय तो वे फॉरवर्ड दाखयना. आनी वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आमी फक्त पुस्तकान कित्याक ते शिकयता आनी पास जावपा पुरते ती बी शिकतात आनी घरा वयता. हें जावचें न्ही. आयच्या दिसा म्हाका ही उलोवपाची संद मेळ्ळी म्हणून हांव मुद्दामून तुमच्या मदीं उलयलो. बऱ्यांतलें बरें हॉस्टेल आज तुमकां दिलां त्या खातीर परत एकदां सगळ्या विशेश करून म्हज्या मोगाळ भयणीं खातीर खूब खूब शुभेच्छा. तुमकां सगळ्या जाणांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा. देव बरें करूं. Thank you so much for those insights and motivation, sir. We shall